हाय फ्रेंड्स, कशें आहाय तुमी? हांव सजमता तुमी सगळीं बरीं आहाय म्हण आमी बी बरीं आहाय. आनी मुगे एक सबस्क्रायबरान न्हू म्हाका सांगलो न्हू कितें स्पेशल कितें करून दाखय म्हण. स्पेशल म्हळ्यार सगळें हांवें चोय बीफ हांवें दाखयलां त्या दिसा गायलोलें बटाट घालून कितको करपाचें. ऑल सोल्डेजां तेज कोताय, बीफ कोताय, चिकन कोताय आनी थोडोसो कोणो पुलाव कोता, कोणा हांवें ती सुंगटां कडी कोताय. तेंय हांवें मुगे चॅनलाचेर घायलो आहा सगळी रेसिपी. आनी घरा वयले दुदी कोताय. आज न्हू हांव तुमकां न्हू स्विट्स करपा दाखयतां. स्विट्स ते न्हू लोक काजरा कोताय ती सोयची. ओके, सो आज हांव तुमकां ती करपा दाखयतां. सो ती कितको कोताय ती. सो चोयाय तुमी कित लागत तें. आनी आतां आमी या कुजना. आनी हांवें चड स्पेशलिस्ट कांय केलें ना. फकत हांवें चिकन केलां. ऑल सोल्डेज तें कासा तें चिकन केलां आनी पुलाव कोतोलें. बेश्टो सिंपल पुलाव कोतोलें. आनी हांव कोतोलें बीफ कोतोलें. आनी एक घरा दुदी कोताय. सो तो दुदया पासून हांवें रेसिपी घायलो आहा. तुमी जाय जाल्यार तुमी मुगे चॅनला वचोन हांवें चोयाय. आतां चल आमी कुजना हांव तुमकां दाखयतां तें स्वीट डीश कितको कोताय ती. आतां हांवें सोज करपाक गेल्या दाळ घेयल्या. चोण्या दाळ ही हांवें फुगोवंक घायलोली आनी ती फुगोवन ती अशें करून जाल्या. आनी न्हू हांव घेतोलें हेचो भाता तांदूळ. हांवें हें न्हू रातभर फुगोवंक घायलोलें कित्याक मागीर तें बॉयल करपा मागीर इजी पडटाय तें बेगीन शिजनाय न्हू. सो तेका लागून हांवें तें रातभर फुगोवंक घायलें. आनी हांवें गेले हे थोडेशे गोंव घेयले. तेय हांवें रातभर फुगोवंक घायलोलें. आनी हांवें चोण्या दाळी बी रातभर फुगोवंक घायलोली. चोण्या दाळ न्हू तुमी रातभर फुगोवंक घायना जाल्यार पासून कोंता येता कित्याक ती रोखडी सॉफ्ट जाता. ओके, सो हांव न्हू हे पयलीं न्हू तांदूळ न्हू कितें कोतोलें कुकरां शीत कोताय ते भाशेन न्हू शीत कोतोलें हें तांदळाचें सारकें. आनी मागीर हांव तितून गोंव एड कोतोलें. मागीर घातो हांव तितून दाळ घातोलें. आनी मागीर हांव तुमकां कितें घात तें हांव मागीर दाखयतां. पण सद्या हांवें कुकरां तांदूळ घातला. सोजे घालून कोतोलें. हांवें एक नाल्ल घेयला आनी इलायची पावडर आनी हांवें गोड घेयला. ओके, आतां तें न्हू हांव तुमकां कितें करून कोत्तें हांव दाखयतलें. आनी तितून न्हू हांव एक पातोळें पान घातोलें. ओके, पातोळें पान. सो तें मागीर हांव तुमकां दाखयतां कितें करून करपाचें. कुकर दवरलोलो उदक शिजोवन. आतां हांव तितून घातां तांदूळ. तांदूळ घातां 2 सिटी मारून चोयतां. तांदूळ मागीर शिजोलो जाल्यार मागीर घातोलें गोंव. पयलीं हांवें तांदूळ घातोलें हितून. तें रोखडें जातो तें कितें हांवें फुगोवंक घालून न्ही तें. सो तेका लागून घातोलें रोखडें. ओके, आतां हें हांव घाल कुकर बंद करून दवरतलें. मागीर हांव तुमकां दाखयतां जालें म्हणटकच. गोंव हितून मागीर गोंवा हाडल्यार मागीर हांव घातलें दाळ, चोण्या दाळ. ओके, तें गोंव घाता आनी मातशें कशें शिजयता. मागीर तें गोंव मातशें सॉफ्ट आहाय हें रोखडें जातलें. सो तेका लागून हांवें गोंव मागीर घालून दवरलोलें. ओके, चल मागीर मेळटा तुमकां. हेजे हांव गोंवा सिटी घेयना. हें हांव बेश्टें शिजयतलें कित्याक तें मूग आहाय गोंव तें फुगोवंक घायलो न्हू तें. आनी आतां हांव घातां तितून दाळ घातां. अशें ही दाळ घातां चोण्याची. सुसेगाद हें जातोलें. स्लो गॅसीचेर दवरलां. स्लो गॅसीचेर तें बॉयल जातलें. मीठ बी कांय घायना. मीठ हांव मागीर घातलें. गोड बी घायल म्हणटकच कित्याक गोड हार आसत न्हू एके पाटी. सो तेका लागून हांव मागीर घातलें. आनी तें मातशें हांव कितें कोतां हेचेर न्हू एक सिटी मारतां एकूच. आनी तें जातोलें मूग रोखडें. हें दाळ आनी गोंव हांवें घायलो न्ही तें मातशें मोव जालें. सो हितून एक धाकटोसो पयलो माडां गोड ना तें घातोलें हेजें अशें. आनी पातोळें पान आहाय तीं अशें करून पिसां उडयतलें हेका लागून वासा लागून. ओके, आनी हांव आतां हितून घातलें दोयेलें गोड घालपा हितून. दोये गोड तुमगे चोयाय आं तुमकां कितू गोड जाय तें न्हू. ओके, तुमी कितून न्हू टेस्टा जाय तें तुमी घालाय. आमी चड गोड खायनाय. सो तेका लागून मागीर चोयन घालें आनी तें मेल्ट जावपा जाय गोड मातशें. मागीर तेजे उपरांत न्हू हांव इलायची घातोलें आनी सोय घातोलें. मागीर तुमकां दाखयतां पयलें गोड मेल्ट जावं दी म्हाका चोवपा जाय टेस्टा. हांव घातां इलायची बरीशी. आनी न्हू
एक हांवें तो न्हू नाल्ल घातलो तो घाता आको फूल नाल्ल घालून दवरलो तो ओके फूल घालपाचें आनी हांवें गोड आनी घायलां सुबेज कित्या गोड जावं ना तें सो तेका लागून हांवें आनी तेशें उडयलां गोड आतां टेस्ट जाली सो गोड आनी मिठा बी तुमचो हें आं मीठ तुमकां जाय जाल्यार तुम घालें हांवें घायलां मीठ थोडेंशें घायलां हें सगळें मिक्स करपाचें अशें करून तुजें बोल रे सो आतां हिचो मुगेली सोजी जाली रेडी आनी हांव एक 5 मिनट दवरतो ती आनी मागीर हांव बंद करतलें ओके जाली ती रेडी ही सोज आं सोज कोताय ती हें न्हू आटोल न्हू आटोल कोताय तें सा सुकयताय ही सोज ही काजरां बी कोताय न्हू तेश कोन्न ही सोज ओके जायत भाशेन कोताय काजरां सोज 2 भाशेन कोताय एक बेश्टी दालू घालून कोताय दाल आनी हेजें पीठ तांदळाचें आनी 3 भाशेन कोताय गंव घाताय आनी तो दाल घाताय तेश कोन्न कोताय जाली रेडी आनी चय काय बरें जालें ती चय आनी तुमी घरा कडेन ट्राय करें ओके हांव काश्यां घालून दाखयता तुमकां चय हे हेटे करें केन्ना तुम करें आनी चोय आनी तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें आतां हांव तुमकां काश्यां घालून दाखयतां रा चय हे भाशेन न्हू एक सोज कोताय काजरा कडेन अशें करून काजरां बी कोताय ती मागीर लोक हेटेकूय बी कोता ओद लोक हेटे कोता ओद लोक आटोल कोता कळ्ळें आनी ओद लोक अशें करून सोज कोता सो हांवें सोज केल्या एक्चुली हांवें चिंतलोलें पिनार कोता म्हण मागीर पिनार करूं ना म्हळ्यार सोज करया इफ तुमकां आमगे मामाले रेसिपी लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें आनी कसली रेसिपी जाय जाल्यार कमेंट्स करें थँक्यू बाय